कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. एक अशी खुबशी आमी रेजोल्युशन घेतली आनी आमच्या मेंबरांचे वेगळे वेगळे इशू आसले, ते आमी तेंचेर आमी तेंगे सगळे आयकोन घेतले आनी तेजेर आमी तांकां रिप्लाय दितले आनी जे तेंच्यांनी आमचे फुड्यान जे मांडला ते आमी तेंचे परत मिटींग येतली म्हणल्यार सॉल्व करतली. कितें रेज्युलेशन घेतला? रेज्युलेशन कितें आशिल्लो इश्यू? म्हणल्यार श्रमेशान घेतले, जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्ना 18 इयर्साच्या वयर आसता तेन्ना तांकां आमी घरा कडेन येवन इलेक्शन करपाची आसा, गव्हर्मेंटान ठरयल्लें आसा. तेमीन कितें म्हणलां, जेन्ना 80 इयर्स विधानसभा आनी लोकसभा ही इलेक्शन जाता तेन्ना आमी तांकां घरा कडेन वचून वोटींग करून दिता. तशेंच जिल्हा पंचायतीचें जेन्ना इलेक्शन जाता तेन्नाय होच प्रोसिजर करचो असो म्हणून श्रमेशान रेजोल्युशन घेतलें आसा. तशेंच महाशिवरात्री आसता तेन्ना हॉलिडे आसा, तेन्ना ती हॉलिडे बीन आमकां डिक्लेअर करची, हेवूय एक रेजोल्युशन घेतली आसा. आनीक बोरी ब्रिज. बोरी ब्रिजाच्या दिपकान घेतले आसा. तेणी कितें सांगला, तो ब्रीज आसा तो अत्यंत हे जाल्लो आसा आनीक रस्त्याचे ते खड्डे पडले आसा आनीक ते तेणी रिपेर करचे आनी तो ब्रीज मातसो रिपेर करचो म्हणून तेणी रेजोल्युशन घेतलें आसा, कित्याक लोकांक त्रास जाता म्हणून तेवूय तेणी घेतलें आसा. आनीक जेन्ना खुशालीन एक रेजोल्युशन घेतलें, जेन्ना आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक अशे प्रोग्राम जाता आनीक तेन्ना आमकां कांयच कळना, तेन्ना हांवूय चेअरपर्सन आसा म्हणून सुद्दां आमकां कांय कळना, तेन्ना तेंच्यांनी आमकां कळोवपाक जाय. जेन्ना अशे गव्हर्मेंट प्रोग्राम करता तेन्ना तेंच्यांनी आमकां सांगपाक जाय. ते तेणीन एक रेजोल्युशन घेतलें आसा की आमी बी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आहा, ताका आमकांय कळपाक जाय जेन्ना खंयी प्रोग्राम जाता तेन्ना. आनीक बाकी मेंबरांनी आपली आपली कितें तें सांगलें आसा. आनी आमचे जे सुरेशान आमच्या दोतोराचे अभिनंदन केल्लें आसा. जेन्ना आमी आतां आमची 4 वर्सां फाटली आमी कामां केल्ली आसा आनी आमकां दोतोरान आमकां बरे पैकी फंड दिल्लो आसा आनी तो फंड आमी वापरून आमी जिल्हा पंचायतीक आमी बरी बरी कामां केल्ली आसा. आनी असोच आमी आमच्या दोतोरा कडेन मागला की आनी एक फावटी बी आमकां असोच तुमी दिवचो फंड अशें म्हणून आमी दोतोरा कडेन मागलें आसा आनी आमकां तो दितलो. पेन्शनाची कितें उलयली? आनी पेन्शनाचो तो उलयला की जेन्ना एमएलएक पेन्शन मेळटा जाल्यार आमकां झेडपी कित्याक मेळना अशें म्हणून तेणीन जुलियोन हो रेजोल्युशन घेतलें, तेवूय आमी तेगेले घेतले आसा, तेकाय आमी तेजेर लेटर करतली.